मातेवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेसवोर सात वोळ 21 ते 29. म्हाका सुम्या सुम्या म्हणून कोण सोर्गा राज्यांत भितोर सोरतोलीं म्हूण नात, पूण सोर्गा रस्त्या म्हज्या बापाची कुशी करतात तींच सोर्गा राज्यांत भितोर सोरतलीं. तो दीस येतोच सोबार जाणां म्हाका म्हणटलीं, सोम्या सोम्या, तुजो संदेश आमी पुरगोटलो न्हय, आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय, आनी तुज्या नांवान सोबार विजमितां आमी केलीं न्हय. आनी तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलों, कोटेपण करतल्या न्हू, म्हजे सोरशिल्लीं कोटसरात, कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक ना. देखून हीं म्हजीं उतरां आयकतात आनी ताचे पोरमोणें चलतात तीं आपलें घर कोडपार बांदलोल्या एका शाण्या मनशा सारकीं. पावस पडलो, उदकाचे लोट आयले, वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें कोडपार बांदलोलें. पूण हीं म्हजीं उतरां आयकून तांचे पोरमोणें चलनात तीं आपलें घर रेंवेर बांदलोल्या एका पिसाट मनशा सारकीं. पावस पडलो, उदकाचे लोट आयले, वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी ताचें सारकें गोरतान जालें. जेजून आपलें उलोवप सोंपयलें आनी ताची शिकवण आयकूंक लोक जबर अजाप जातालो, कित्याक ताच्या शास्त्र्यांनी भाशेन न्हय पूण अधिकाऱ्यां तो तांकां शिकवण दितालो. सर्वेस्पोराचें उतर. देवाचो व्हड उपकार.